म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, नमस्कार. मन की बात कार्यावळींत येवकार. ह्या वेळार पुराय देशांत सण परबांची उमेद आसा. आमी सगळ्यांनी कांय दिसां आदीं दिवाळेची परब मनयल्या आनी आतां व्हडा संख्येन लोक छठ पुजांत व्यस्त आसात. घरांनी ठेकुवा तयार करपाचें काम सुरू आसा. वेगवेगळ्या सुवातेर घाट सजत आसात. बाजारांत उमेद आसा. भक्ती, आपलेपण आनी परंपरा हांचो संगम सगळीकडेन दिसता. छठ व्रत पाळपी बायलो ज्या समर्पणान आनी निश्ठेन तयारी करतात ती खूब प्रेरणादायक आसा. इश्टानो, छठाचो व्हडलो उत्सव म्हळ्यार संस्कृताय, सैम आनी समाज हांचे मदल्या खोल एकचाराचें प्रतिबिंब आसा. छठाच्या घाटांचेर समाजाचो दरेक विभाग एकठांय उबो रावता. भारताच्या समाजीक एकचाराची सगळ्यांत सोबीत देख म्हळ्यार हें दृश्य. देशांत वा संवसारांत खंयूय आसूं, संद मेळ्ळी जाल्यार नक्कीच छठ उत्सवांत वांटो घेयात. स्वता एक आगळो अणभव घेयात. हांव छठी मैया हिका नमस्कार करतां. सगळ्या देशांतल्या लोकांक, खास करून बिहार, झारखंड आनी पूर्वांचल छठ उत्सवाची परबी हांव भेटयतां. इश्टानो, ह्या उत्सवाच्या प्रसंगाचेर हांवें तुमकां सगळ्यांक चीट बरयली आनी म्हज्यो भावना सांगल्यो. ह्या पत्रांत हांवें देशाच्या त्या कार्याविशीं सांगिल्लें जांकां लागून हे खेपे उत्सव पयलीं परस चड उमेदीचे जाल्यात. म्हज्या पत्राक जाप दितना देशांतल्या जायत्या नागरिकांनी म्हाका आपले संदेश धाडल्यात. खरेंच ऑपरेशन सिंदूर हाणें दर एका भारतीयाक अभिमानान भरलां. एका काळार माओवादी आतंकवादाची काळोख आशिल्ल्या वाठारांनी लेगीत सुखाचे दिवे उजवाडले. आपल्या भुरग्यांच्या फुडार धोक्यांत घालपी माओवादी आतंकवादाचो शेवट जाल्लो लोकांक जाय आशिल्लो. जीएसटी बचत उत्सव हाचे संबंदी लोकां मदीं खूब उमेद आसा. हे खेपे उत्सवांनी आनीक एक सुखद गजाल दिसली. बाजारांत देशी वस्तू खरेदी करपाक व्हड प्रमाणांत वाड जाल्या. लोकांनी म्हाका धाडिल्ल्या संदेशांत तांणी हे खेपे खंयच्या देशी गजालींची खरेदी केल्या तें सांगलां. इश्टानो, म्हज्या पत्रांत हांवें 10% खावपाचें तेल उणें करपाची विनंती केल्ली. लोकांनी हाचेरूय खूब सकारात्मक वृत्ती दाखयल्या. इश्टानो, नितळसाण आनी नितळसाण यत्नांचेर म्हाका खूब संदेश मेळ्ळ्यात. देशाच्या वेगवेगळ्या शारांच्यो अश्यो काणयो तुमकां सांगपाक सोदतां ज्यो खूब प्रेरणादायक आसात. शारांतलो प्लास्टीक कोयर निवळ करपा खातीर छत्तीसगडच्या अंबिकापूर शारांत एक अद्वितीय उपक्रम हातांत घेतला. अंबिकापुरांत गार्बेज कॅफे सुरू आसा. हें अशें कॅफे जंय प्लास्टीक कोयर दिल्यार पोट भरून जेवण दितात. एक मनीस 1 किलो प्लास्टीक व्हरता जाल्यार ताका दनपारचें वा रातचें जेवण मेळटा आनी कोणूय अर्द किल प्लास्टीक व्हरता जाल्यार ताका नाश्ता मेळटा. हें कॅफे अंबिकापूर पालीक मंडळ चलयता. इश्टानो, अशेच तरेची कमाल बेंगळुरूंतल्या अभियंता कपिल शर्मा हाणें केल्या. बेंगळुरूक तळयांचें शार म्हणटात आनी कपिलजीन हांगाच्या तळयांक नवी जीण दिवपाची मोहीम सुरू केल्या. कपिलजीच्या पंगडान बंगळुरू आनी भोंवतणच्या वाठारांनी 40 बांयो आनी 6 तळयो परतून जिवीत केल्यात. खाशेली गजाल म्हळ्यार तांणी आपल्या मिशनांत कॉर्पोरेट आनी थळावे लोकूय आस्पावल्यात. तांची संघटना झाडां रोवपाच्या मोहिमे कडेनूय संबंदीत आसा. इश्टानो, अंबिकापूर आनी बंगळुरू ह्या प्रेरणादायी उदाहरणां वयल्यान दिसून येता की जेन्ना निश्चय जाता तेन्ना बदल घडप निश्चित आसता. इश्टानो, बदला खातीर यत्न करपाची आनीक एक देख तुमचे कडेन वांटपाक सोदता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की दोंगरार आनी मळांचेर आसपी रानां माती घट्ट बांदून दवरतात. तशें दर्यादेगेर आशिल्ल्या मँग्रोवांकूय तेंच म्हत्व आसा. दर्याच्या खाऱ्या उदकांत आनी दलदलीच्या जमनींत मँग्रोव वाडटात आनी हें दर्याच्या पर्यावरण यंत्रणेचो एक म्हत्वाचो भाग. सुनामी वा चक्रीवादळां सारकी आपत्ती येता तेन्ना हे मँग्रोव खूब उपेगी थारतात. इश्टानो, मँग्रोवांचें म्हत्व जाणून घेवन गुजरातच्या रान खात्यान एक खाशेली मोहीम सुरू केल्या. 5 वर्सां आदीं रान खात्याच्या पंगडांनी अहमदाबाद लागसार धोलेरा हांगा मँग्रोव रोवपाचें काम सुरू केलें आनी आयज धोलेरा दर्यादेगेर 3,500 हेक्टरांत मँग्रोव पातळ्यात. ह्या मँग्रोवांचो परिणाम आयज पुराय वाठारांत दिसता. थंयच्या इकोसिस्टमांत डॉल्फिनांची संख्या वाडल्या. कुल्ल्यो आनी हेर उदकांतले प्राणी लेगीत पयलीं परस चड प्रमाणांत मेळटा. इतलेंच न्हय, आतां स्थलांतरीत सुकणीं हांगा व्हडा प्रमाणांत येत आसात. हाचो फकत थंयच्या पर्यावरणाक न्हय जाल्यार धोलेराच्या नुस्तेकारांकूय फायदो जाला. इश्टानो,
धोलेरा भायर गुजरातांतल्या कच्छ वाठारांत मँग्रोव प्लांटेशन नेटान सुरू आसा. कोरी क्रीक हांगाय मँग्रोव लर्निंग सेंटर बांदला. इश्टानो, हेंच तर झाडां आनी वनस्पतींचें खाशेलपण. सुवात कितेंय आसूं, दर एका जिवाच्या बरेपणाक ती उपेगी पडटात. देखूनच आमच्या शास्त्रांत सांगलां, धन्या मही रुहा येभ्यो निराशाम यान्ती नार्थिनः. म्हळ्यारच कोणाकूच निराश करिनात तीं झाडां आनी वनस्पत खऱ्यांनीच धन्य आसात. आमी खंयच्याय वाठारांत रावता आसूं, त्या वाठारांतूय झाडां लावची. एक पेड माँ के नाम ही मोहीम आमी फुडें व्हरची पडटली. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आमी मन की बात हातूंत चर्चा केल्ल्या विशयांत म्हजे खातीर सगळ्यांत समाधानकारक गजाल कितें आसतली तुमकां खबर आसा? तर हाचे विशीं हांव फकत इतलेंच सांगतलों, ते म्हळ्यार आमी मन की बात ह्या विशयांत चर्चा करतात ते विशय लोकांक कितें तरी बरें, समाजा खातीर कितें तरी इनोव्हेटिव्ह करपाक प्रेरीत करतात. हातूंतल्यान आमचे संस्कृतायेची आनी आमच्या देशाची जायतीं आंगां मुखार येतात. इश्टानो, तुमच्यांतल्या जायत्यांक याद आसतली की सुमार 5 वर्सां आदीं ह्या कार्यावळींत हांवें भारतीय जातीच्या सुण्यां विशीं चर्चा केल्ली. हांवें देशांतल्या लोकांक तशेंच आमच्या सुरक्षा दळांक भारतीय जातीच्या सुण्यांक दत्तक घेवपाक सांगलें, कारण ते आमच्या पर्यावरण आनी परिस्थिती कडेन सोंपेपणान जुळपाक शकतात. आमच्या सुरक्षा एजन्सींनी ह्या दिशेन तोखणायेचे यत्न केल्यात अशें सांगतना म्हाका खोशी जाता. BSF आनी CRPF हांणी आपल्या पंगडांतल्या भारतीय जातीच्या सुण्यांचो आंकडो वाडयला. सुण्यांच्या प्रशिक्षणा खातीरचें BSFचें नॅशनल ट्रेनिंग सेंटर हें ग्वालियरांतल्या टेकनपुरांत आसा. हांगा उत्तर प्रदेशांतलो रामपूर हावंड, कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांतलो मुधोळ हावंड खास करून हांचेर लक्ष केंद्रीत करतात. ह्या केंद्रांतले प्रशिक्षक तंत्रगिन्यानाच्या आनी नवनिर्माणाच्या आदारान सुण्यांक बरे तरेन प्रशिक्षण दितात. भारतीय जातीच्या सुण्यां खातीर प्रशिक्षण पुस्तिका परतून बरयल्यात, जाका लागून तांची खाशेली तांक मुखार येता. मोंग्रेल्स, मुधोल हावंड, कोंबई, पांडिकोना ह्या सारख्या भारतीय सुण्यांक बंगळुरूंतल्या CRPFच्या डॉग ब्रिडिंग अँड ट्रेनिंग स्कूल प्रशिक्षण शाळेंत प्रशिक्षण दितात. इश्टानो, फाटल्या वर्सा ऑल इंडिया पुलीस ड्युटी मीट लखनौत आयोजीत केल्ली. त्या वेळार रिया नांवाच्या सुण्यान लोकांचें लक्ष ओडून घेतिल्लें. हो एक मुधोळ हावंड जाका BSFन प्रशिक्षण दिलां. रियाक हांगा पयलें इनाम मेळ्ळें. तातूंत जायत्या विदेशी जातीच्या सुण्यांचो ताणें पराभव केलो. इश्टानो, आतां BSFन आपल्या सुण्यांक परकी नांवां बदला भारतीय नांवां दिवपाची परंपरा सुरू केल्या. आमच्या देशी सुण्यांनी अचापीत करपी धैर्य दाखयलां. फाटल्या वर्सा एका CRPF सुण्यान छत्तीसगडांत माओवाद प्रभावीत वाठारांत गस्त घालतना 8 किलो स्फोटक पदार्थ सोदून काडले. ह्या दिशेन केल्ल्या यत्नाक लागून BSF आनी CRPF हांकां हांव परबी दितां. हांव 31 ऑक्टोबराची वाट पळयतां. लोहपुरुष सरदार पटेल हांची ही जयंती. ह्या प्रसंगाचेर दर वर्सा गुजरातांतल्या एकता नगरांत स्टॅच्यू ऑफ युनिटी लागसार खाशेले सुवाळे घडोवन हाडटात. एकता दिवस परेडूय हांगा जाता आनी ह्या परेडांत भारतीय सुण्यांच्या सामर्थ्याचें प्रदर्शनय जातलें. तुमी एक संदी घेवन ती पळोवची पडटली. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, सरदार पटेलजींची 150वी जयंती पुराय देशा खातीर एक खाशेलो प्रसंग. आर्विल्ल्या काळांतल्या राष्ट्रांतलें एक व्हडलें व्यक्तिमत्व म्हळ्यार सरदार पटेल. तांच्या व्हड व्यक्तिमत्वांत जायते गूण एकठांय आशिल्ले. ते एक व्हड प्रतिभावान विद्यार्थी आशिल्ले. भारत आनी ब्रिटन ह्या दोनूय देशांनी तांणी अभ्यासांत बेसबरी कामगिरी केल्ली. तशेंच आपल्या काळांतले ते एक यशस्वी वकील आशिल्ले. ते वकिलींत आनिकूय नामना मेळोवंक शकताले, पूण गांधीजींच्या कार्यांतल्यान प्रेरणा घेवन तांणी स्वताक स्वातंत्र्य चळवळीक पुरायपणान समर्पीत केलें. खेडा सत्याग्रह सावन बोरसद सत्याग्रह मेरेनच्या जायत्या चळवळींनी तांचें योगदान अजूनय याद करतात. अहमदाबाद नगरपालिकेचे मुखेली म्हूण तांचो कार्यकाळ इतिहासीक आशिल्लो. नितळसाण आनी सुशासनाक तांणी सर्वोच्च प्राधान्य दिलें. उपप्रधानमंत्री आनी गृहमंत्री म्हूण तांच्या योगदाना खातीर आमी सगळेच तांचे ऋणी आसतले. इश्टानो, सरदार पटेल हांणी भारताच्या नोकरशाही चौकटीची घटमूट बुन्याद घाली. देशाच्या एकचार आनी एकात्मते खातीर तांणी खाशेलें योगदान दिलें. तुमकां सगळ्यांक हांव आवाहन करतां की 31 ऑक्टोबराक सरदार साहेब हांच्या जयंती निमतान देशभर जावपी रन फॉर युनिटी हातूंत वांटो घेवचो. आनी तुमी एकलेच न्हय, सगळ्यांक वांगडा घेवन वचचें.
एके रितीन ही युवा चेतनेची संद जावपाक जाय. एकचाराची सर्त एकचाराक घटाय दितली. भारताक एकतेच्या सुत्रांत बांदपी त्या व्हड व्यक्तिमत्वाक ही आमची खरी श्रद्धांजली आसा. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, म्हजो च्या कडेन आशिल्लो संबंद तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण आयज हांवें चिंतलें की मन की बात हातूंत कॉफीचेर भासाभास कित्याक करची न्हय. तुमकां याद आसतली, फाटल्या वर्सा आमी मन की बात भितर अराकू कॉफी विशीं उलयले. कांय काळा पयलीं ओडिशाच्या जायत्या जाणांनी कोरापूट कॉफी संबंदी आपली भावना म्हजे कडेन वांटून घेतली. कोरापूट कॉफीचेरूय मन की बात हातूंत चर्चा करची अशें सांगून तांणी म्हाका पत्र बरयलें. इश्टानो, म्हाका कळ्ळां की कोरापूट कॉफीची रूच अचापीत करपी आसा. आनी हीच न्हय, रूच तर रूच, कॉफीच्या लागवडीक लागूनय लोकांक फायदो जावपाक लागला. कोरापुटांत कांय लोक अशे आसात जे आपली आवड म्हूण कॉफीची लागवड करतात. ते कॉर्पोरेट मळार बरें काम करताले, पूण तांकां कॉफी इतली आवडली की ते ह्या मळार आयले आनी आतां तातूंत यशस्वीपणान काम करतात. अश्यो जायत्यो बायलो लेगीत आसात जांच्या जिवितांत कॉफीन एक सुखद बदल घडोवन हाडला. कॉफीन तांकां आदर आनी समृद्धी दोनूय मेळोवन दिला. कोणे तरी खरेंच म्हळां, कोरापुट कॉफी अत्यंत सुस्वादू, एहा ओडिशार गौरव. म्हळ्यार कोरापूट कॉफी खऱ्या अर्थान मन भुलोवपी आसा, हो खरेंच ओडिशाचो अभिमान. इश्टानो, भारतीय कॉफी संवसारभर खूब लोकप्रिय जावपाक लागल्या. कर्नाटकांतले चिक्कमंगळुरू, कुर्ग आनी हसन आसूं, तमिळनाडूंतल्या पुलुनी, शेव्रोय, निलगिरी आनी अन्नमलाई प्रदेश आसूं, वा कर्नाटक तामिळनाडू शिमेर आशिल्ले बिलिगिरी प्रदेश, वा केरळांतल्या वायनाड, त्रावणकोर आनी मलबार प्रदेश, भारताच्या कॉफीची विविधताय अजापीत करपी आसा. आमच्या देशाच्या ईशान्येक कॉफयेच्या लागवडीतय प्रगती जायत आसा अशें म्हाका सांगलां. हाका लागून संवसारभर भारतीय कॉफीची वळख घटमूट जावपाक लागल्या. देखूनच कॉफी मोगी म्हणटात, भारताची कॉफी ही सगळ्यांत बरी कॉफी. ती भारतांत तयार जाता आनी संवसाराचो मोग मेळयता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आतां मन की बात मदीं आमी अशा एका विशयाचेर उलयतले जो आमच्या सगळ्यांच्या काळजाक सामको लागीं आसा. हो आमच्या राष्ट्रगिताचो विशय. भारताचें राष्ट्रगीत म्हळ्यार वंदे मातरम. एक गीत जाचें पयलें उतर आमच्या काळजांत भावनांचें एक ल्हार हाडटा. वंदे मातरम एक अशें गीत जाचें पयलें उतर आमच्या काळजांत भावनांचें एक ल्हार हाडटा. वंदे मातरम ह्या एकाच उतरांत इतल्यो भावना, इतली उर्जा आसा. सहजतायेन पळयल्यार हाका लागून आवयच्या वात्सल्याची जाणीव जाता. हाका लागून भारत ह्या आवय भुंयेची भुरगीं म्हण आमच्या जापसाल देरकेची जाणीव जाता. अडचणीची वेळ आसल्यार वंदे मातरम ह्या उद्घोशांतल्यान एकचाराची उर्बा 140 कोटी भारतीयांक भरता. इश्टानो, देशभक्ती, आवय भुंये कडेन मोग जर उतरां भायर एक भावना आसा जाल्यार वंदे मातरम हें गीत त्या अमूर्त भावनाक साकार आवाज दिता. शेकड्यांनी वर्सां गुलामगिरीक लागून दुबळे जाल्ल्या भारतांत नवो प्राण घालपा खातीर बंकिमचंद्र चट्टोपाध्यायजी हांणी ताची रचना केल्ली. 19व्या शेंकड्यांत वंदे मातरम बरयल्लें आसलें तरी भारताच्या हजारांनी वर्सां पोन्न्या अमर चैतन्या कडेन ताची चेतना संबंधीत आसा. वेदांनी भारतीय संस्कृतायेची बुन्याद घाल्ली. माता भूमी ही पुत्रो अहम पृथिव्या, म्हळ्यार पृथ्वी म्हळ्यार आवय आनी हांव तिचें भुरगें. वंदे मातरम बंकिमचंद्रजी हांणी आवय भूंय आनी तिच्या भुरग्यांक त्याच नात्याक भावविश्वाच्या एका मंत्राच्या रुपांत बांदलें. इश्टानो, हांव अचकीत वंदे मातरम विशीं कित्याक उलयतां असो प्रश्न पडटा आसतलो. खरें म्हळ्यार कांय दिसांनी 7 नोव्हेंबराक आमी वंदे मातरमच्या 150व्या वर्स उत्सवांत प्रवेश करपाचे आसात. वंदे मातरम 150 वर्सां आदीं रचिल्लें आनी गुरुदेव रवींद्रनाथ टागोर हांणी 1896 वर्सा पयलेच खेपे ताचें गायन केलें. इश्टानो, वंदे मातरमच्या गायना वरवीं कोट्यांनी देशवासियांनी सदांच राष्ट्रप्रेमाच्या उपाट ल्हाराची अनुभूती केल्या. आमच्या पिळग्यांनी भारताचें एक जिवंत आनी भव्य रूप वंदे मातरम ह्या उतरांनी पळयलां. सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम शस्य श्यामलाम मातरम वंदे मातरम. आमी भारताक अशेंच घडोवपाक जाय. वंदे मातरम ह्या वावरांत सदांच आमची प्रेरणा आसतली. देखून
वंदे मातरमचें 150वें वर्स लेगीत याद उरपा सारकें करचें पडटलें. येवपी पिळग्यां खातीर आमी ही संस्कार सरिता मुखार व्हरपाक जाय. येवपी काळांत वंदे मातरम कडेन संबंदीत जायते कार्यक्रम आसतले. देशांत जायत्यो कार्यावळी घडोवन हाडटले. आमी सगळ्या देशवासियांनी वंदे मातरमची तोखणाय गावपाक स्वता यत्न करचे अशें म्हाका दिसता. तुमी म्हाका तुमच्यो सुचोवण्यो #वंदे मातरम 150 वरवीं दियात. #वंदे मातरम 150. तुमच्या सुचोवण्यांची हांव वाट पळयतलों आनी आमी सगळेच हो प्रसंग इतिहासीक करपाक वावुरतले. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, संस्कृतचें नांव आयकलें की आमच्या मनांत कितें येता तें म्हळ्यार आमचे धर्मीक ग्रंथ, वेद, उपनिशद, पुराण, शास्त्र, पुर्विल्लें गिन्यान, विज्ञान, अध्यात्म आनी तत्वगिन्यान. पूण एका काळार ह्या सगळ्या वांगडा संस्कृत ही संवादाची लेगीत भास आशिल्ली. त्या काळांत फकत संस्कृतांतच अभ्यास आनी संशोधन करताले. संस्कृतांतूच नाट्य सादरीकरण जातालें. पूण दुर्दैवान गुलामगिरीच्या काळांत आनी स्वातंत्र्या उपरांत लेगीत संस्कृत सेगीत दुर्लक्षाची बळी जाली. हाका लागून संस्कृता कडेन आशिल्लें आकर्शणूय तरणाट्या पिळग्यां मदीं उणें जावपाक लागलें. पूण इश्टांनो, आतां काळ बदलता, देखून संस्कृताची वेळ लेगीत बदलता. संस्कृती आनी सोशल मिडियाच्या संवसारान संस्कृताक नवी जीण दिल्या. ह्या दिसांनी जायते तरणाटे संस्कृत संदर्भांत खूब बरें काम करतात. सोशल मिडियाचेर गेल्यार अशे जायते रील तुमकां दिसतले जंय जायते तरणाटे संस्कृतांत आनी संस्कृता विशीं उलयतात. जायते जाण आपल्या सोशल मिडिया चॅनलांतल्यान संस्कृत लेगीत शिकयतात. असोच एक तरणाटो कंटेंट क्रिएटर आसा, भाई यश सालुंडके. यशाची खाशेली गजाल म्हळ्यार तो एक कंटेंट क्रिएटर आनी क्रिकेटर अशें दोनूय आसा. संस्कृतांत उलयतना क्रिकेट खेळपाची ताची रील लोकांक आवडल्या. तुमी लेगीत ऐकात. पश्यतु अहं कथं क्रीडामि. देवराजसेव्यमानपावनाङ्घ्रिपङ्कजम् ज्ञानयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरम्. प्रातः नूतनं कन्दुकं गृह्णातु. नारदादियोगिवृन्दवन्दितं दिगम्बरम्. इमं कन्दुकं सावधानेन पश्य चषटकाय ताडय. काशिकापुराधिनाथकालभैरवं भजे, कालभैरवं भजे. इश्टानो, कमला आनी जान्हवी या दोगा भयणींचें काम उत्कृश्ट आसा. ह्यो दोन भयणी अध्यात्म, तत्वगिन्यान आनी संगीत हाचेर कंटेंट निर्माण करतात. इंस्टाग्रामाचेर आनीक एक यूथ चॅनल म्हळ्यार संस्कृत छात्रोहम. हो चॅनल चलोवपी तरणाटो संस्कृत कडेन संबंदीत म्हायती तर दिताच, तो संस्कृतांत विनोदी व्हिडियोय तयार करता. तरणाट्यांकूय संस्कृतांतले हे व्हिडियो खूब आवडटात. तुमच्यांतल्या जायत्या इश्टांनी समष्टीचे हे व्हिडियो पळयले आसतले. समष्टी आपली गितां संस्कृतांत वेगवेगळ्या तरेन सादर करता. आनीक एक तरणाटो म्हळ्यार भावेश भीमनाथनी. भावेश संस्कृत श्लोक, आध्यात्मीक दर्शन आनी सिद्धांत हांचे विशीं उलयता. इश्टानो, भास म्हळ्यार खंयच्याय संस्कृतायेच्या मुल्यां आनी परंपरेची वाहक आसता. संस्कृतान हजारांनी वर्सां हें कर्तव्य पुराय केलां. आतां कांय तरणाटे संस्कृता खातीरूय आपलें कर्तव्य करतात हें पळोवप सुखद आसा. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आतां हांव तुमकां फ्लॅशबॅकांत व्हरतलों. फकत कल्पना करात, 20व्या शेंकड्याचो सुरवातीचो काळ. त्या वेळार खंयच्याच सुवातेर स्वातंत्र्याची आस्त नाशिल्ली. ब्रिटिशांनी भारतभर शोशणाच्यो सगळ्यो मर्यादा हुपून दवरिल्ल्यो आनी त्या वेळार हैदराबादच्या देशभक्त लोकां खातीर जुलमाचो काळ आनिकूय भिरांकूळ आशिल्लो. तशेंच तांकां क्रूर, निर्दयी निजामाचे अत्याचार सोंसचे पडटाले. गरीब, वंचीत आनी आदिवासी समाजाचेर जावपी अत्याचारांक मर्यादा नाशिल्ली. तांच्यो जमनी काडून घेताले, तशेंच व्हडा प्रमाणांत कर लायताले. ह्या अन्याया आड तांणी निशेध केलो जाल्यार तांचे हात लेगीत कापून उडयताले. इश्टानो, इतल्या कठीण काळांत सुमार 20 वर्सांचो एक तरणाटो ह्या अन्याया आड उबो रावलो. आयज हांव त्या तरणाट्याची एका खाशेल्या कारणा खातीर चर्चा करतां. ताचें नांव सांगचे पयलीं ताच्या धाडसाची म्हायती सांगतलों. इश्टानो, त्या काळांत निजामा आड एक उतर लेगीत उलोवप गुन्यांव आशिल्लो.
त्या तरणाट्यान सिद्दीकी नावाच्या निजामाच्या एका अधिकाऱ्याक उक्तें आव्हान दिल्लें. निजामान शेतकारांच्या पिकांक जप्त करपा खातीर सिद्दीकीक धाडिल्लें, पूण ह्या तरणाट्यान अत्याचारा आड संघर्श करत सिद्दीकीक जिवेशी मारलो. तशेंच अटके सावन सुटून वचपाक लेगीत तो यशस्वी जालो. निजामाच्या अत्याचारी पुलिसां कडल्यान सुटून तो तरणाटो थंयच्यान शेकड्यांनी किलोमीटर अंतराचेर आसामांत पावलो. इश्टानो, हांव उलयतां त्या व्हड व्यक्तिमत्वाचें नांव कोमरम भीम. हालींच 22 ऑक्टोबराक तांची जयंती मनयली. कोमरम भीम हाचें जिवीत चड व्हड नाशिल्लें. ते फकत 40 वर्सां जियेले, पूण आपल्या जिवितांत तांणी अगणित लोकांच्या काळजांत, खास करून आदिवासी समाजाच्या काळजांत एक अमीट छाप सोडली. तांणी निजामा आड झगडपी लोकां मदीं नवें बळगें घालें. तशेंच आपल्या रणनिती कुशळटाये खातीर तांची नामना आशिल्ली. निजामाच्या सत्तेक तें एक व्हड आव्हान जाल्लें. 1940 वर्सा निजामाच्या लोकांनी तांचो खून केलो. तांचे विशीं शक्य तितलें जाणून घेवपाचो यत्न करपाक तरणाट्याक हांव आवाहन करतां. कोमरम भीम की ना विनम्र निवाली आयन प्रजन हृदयाल्लो एप्पटिकी निलीची उंटारू. म्हळ्यार कोमरम भीमजी हांकां म्हजी विनम्र श्रद्धांजली. ते लोकांच्या काळजांत सदांच उरतले. इश्टानो, आमी फुडल्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक जनजातीय गौरव दिवस मनयतले. भगवान बिरसा मुंडाजी हांच्या जयंतीचो हो शुभ प्रसंग. हांव भगवान बिरसा मुंडाजी हांकां श्रद्धापूर्वक नमन करतां. देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर आनी आदिवासी समाजाच्या हक्का खातीर तांणी केल्लें काम अतुलनीय आसा. झारखंडांतल्या भगवान बिरसा मुंडाजी हांच्या उलिहातू गांवाक भेट दिवपाची संद मेळ्ळी ही म्हजे खातीर भाग्याची गजाल. थंयची माती म्हज्या कपलाचेर लावन हांवें नमस्कार केलो. भगवान बिरसा मुंडाजी आनी कोमरम भीमजी हांचे भशेन आमच्या आदिवासी समाजांत हेर जायतीं व्यक्तिमत्वां आसात. तांचे विशीं वाचूंक हांव तुमकां आवाहन करतां. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, म्हाका मन की बात खातीर तुमचे कडल्यान खूब संदेश मेळटात. जायते जाण आपल्या भोंवतणच्या प्रतिभावान लोकां विशीं ह्या संदेशांत चर्चा करतात. आमच्या ल्हान शारांनी, वाठारांनी आनी गांवांनी लेगीत अभिनव विचारांचेर काम जाता हें वाचून म्हाका खूब खोस जाता. जर तुमी लेगीत अशे लोकांक वा गटांक वळखता आसत जे सेवा दिवपाच्या भावनेन समाजांत बदल करपाक गुंतल्यात जाल्यार उपकार करून म्हाका कळयात. सदां भशेन तुमच्या संदेशांची वाट पळयतां. फुडल्या म्हयन्यांत आमी मन की बातच्या आनीक एका वांट्यांत कांय नव्या विशयां वरवीं मेळुया. तो मेरेन तुमचो निरोप घेता. तुमकां सगळ्यांक खूब खूब धन्यवाद. नमस्कार.